इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, जशे पावस आनी बरफ मळबाथावन पडटात आनी बेश्टी परतून चडनात, बगर वोंप्याक बी आनी जेवतल्याक जेवण दिवपाक. जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किर्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निटफळ जावन म्हजेशी परतून येना. बगर म्हजी खोशी पाळटा आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शाती पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचें बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. म्हजी सांगती सर्वेस्पराची किर्ती काजयात. एका ताळ्यान सगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पूर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. ताचे दोळे लावून रावात, तुमी संतोशान मुरगळटल्यात. तकलीपणाक घालून तुमकां कदींच पडचें ना. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पूर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. सर्वेस्पूर खोट्या मनशांक पाट वळटा, पृथ्वीवेलो तांचो उगडास नाच करता. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशाचेर आसात, तांच्या मागण्याची बोब ताच्या कानार पावता. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पूर सगल्या तळमळ्यांतले निवारता. बरी मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता आनी सगल्या आकांतांतली ताका निवारता. जांचे काळीज दुखवलां खंटवलां, तांचे सुरशे सर्वेस्पोर आसाच. जाचे मन कळवळटा वळवळटा, तांचेर सर्वेस्पोर हात ओडटा. जबाब. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पोर सगले तळमळ्यांतले निवारता. उद्गार. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशापोरी जावंक नाकात. उतरांचो बोबाड करून आपले मागणे आयकूंक येतली म्हूण ती समजतात. तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बोगूस. आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांचो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सुर्गींचो बाप तुमकांय बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. म्हजें उतर निडफळ जावन म्हजेशी परतून येना. नियाळाक आदार. म्हज्या शिकवणेचे यात्रेंत जेन्ना परिक्षा दिवपाचो वेळ येतालो तेन्ना अकस्मात भिरांत म्हज्या काळजांत येताली.
फावो ती तयारी करून आसल्यारूय ती भिरांत म्हाका आनीकूच चिंतेस्त करताली आनी असल्या वेळार हांव कितें करतली हो प्रश्न मनांत उप्रासतालो. तेन्ना थोड्योच घडयो पक्षेक सुरू जावचे आदीं हांव म्हज्या जेजू सोडोणदाराक उलो करताली आनी मागण्यांतल्यान म्हजो पेपर बरोवंक फुडें सरताली. अशें म्हजी भयण म्हाका सांगताली. जायते फावटी आमी ही म्हणणी आयकल्यो, देव सदांच आपल्या उतराक विस्वासी. आमचे लागीं घडना ते परिस्थितींत आमचो देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. हेंच तो आयचे पयले वाचपांत आमकां उगडास करता. जें कितें ताणें आमचे पासत येवजिलां तें आमच्या जिवितांत पाळोवन येतलेंच, ना तर ती ताची येवजण न्हय. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां आमचे बापा हें मागणें देवाक आमचो खात्रेचो उलो हें सांगता आनी कोण पुरी दुस्मानाक बोगसून आमकां बोगसणें मेळटा हाची खात्री आमकां दिता. तशेंच बापाची खुशी आमच्या जिवितांत घडटा आनी सदांच आमच्या जिवितांत सुफळाय हाडटा हें आयचे दिसाचें देवाचें उतर आमकां खात्री दिता. तर सदांच आमच्या मागण्यांत देवाची खुशी जावन दी म्हूण प्रार्थूंक आमी घट मनांत दवरची गरज. तर आयज आमचो थाराव जावन दी देवाची येवजण आमच्या जिवितांत सदांच सफळाय हाडूंक मागुया.